प्रेझेंटली जे इन्सिडेंट्स बानस्तारी घडले आणि तुम्ही पळयलां आसतलें की असे इन्सिडेंट्स फॅटल एक्सिडेंट वाडत आसा. एवरी डे आमचे यूथ जाणटे मरत आसा रस्त्याचेर. सांगपाचें म्हणल्यार व्हेरी क्लियर आसा, काल जो इन्सिडेंट जो घडलो जंय 3 जाणांची मृत्यू जी रस्त्याचेरूच जाली आणि जे कोण ड्रायव्ह करतालो, जी व्हडली गाडी ड्रायव्ह करताले ती म्हाका दिसता खंय तरी एक पॉश पार्टी आसा आणि ती एक बायल मनीस खंय ड्रायव्ह करताले अशी काल इन्सिडेंट जे कोण लायव्ह पळयला पळय तेंच्यांनी सांगिल्लें. जरी तर ती ड्रायव्ह करताले आयज अरेस्ट जाता, काल बायल मनीस ड्रायव्ह करताले म्हणून विटनेस थंयसर सांगता आणि आयज सकाळी मेलाक अरेस्ट जाता एक ड्रायव्हराक. म्हणल्यार म्हाका कळना की ह्यो गोश्टी कितें म्हणून. सो बेजिकली जर तर काल जी बायल तर थंयसर आशिल्ली जाल्यार तिचे अल्कोहोल टेस्ट जावपाक जाय आशिल्ले आणि तेज्या गाडयेन ती भुरगीं सुद्दां आशिल्ली. म्हणल्यार आज तर पळोवपाक गेल्यार तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांची सुद्दां रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली नाल्यार म्हणल्यार ड्रिंक करून तर गाडी चलयताले जाल्यार. दुसरी गजाल जर तर तो ड्रायव्हर आशिल्लो जाल्यार कालूच त्या ड्रायव्हराक उखलपाक जाय आशिल्लें. सेकंडली पुलीस हॅव टू इमिजिएटली फायंड आउट की दीस जो कोण ड्रायव्हर आहा ताजो फोन ट्रेस करपाक जाय की त्या टायमाचेर तो खंय आशिल्लो तो इमिजिएटली मेळटा. सो ह्यो गोश्टी जाला काय ना काय मेन कितें जो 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 आतां बिजनेसमॅन आसा, जो व्हडले लोक आसा, बिल्डर लॉबीज आसा, तांचे फॅमिलीन तर कितें क्रायम जालें जाल्यार तांच्यांनी खंय एक बोकरो हाडपाचो आनी तेचेर घालपाचें अशें काय म्हणून क्वेश्चन्स निर्माण जाता जाल्यार हें सोंपें जातलें. एक व्हडले मनशांक सोंपें जातलें की एक्सिडेंट जाल्यार पियोन गाडयो चलोवपाचे, मारपाचे आनी मागीर कोणाक तरी आपोवपाचो, ताका पयशे खावपाचे आनी मागीर ताका क्रिमिनल म्हणून ड्रायव्हर म्हणून हें करपाचो. सो ह्यो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. खऱ्यांनी ड्रायव्हर आसा तो ड्रायव्हर खऱ्यांनी तो काम करतालो त्या दिसा ड्रायव्हर सुद्दां आपलो त्या दिसा ड्रायव्हर ती गाडी चलयतालो काय ना हें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक टायम हा इन्सिडेंट्साचो आणि दुसरी गजाल म्हणटा ती तो ड्रायव्हर जो आहा पळय त्या टायमाचेर कॉल डायल्स खंय जाता, खंयच्या टावराच्या अंडर आसलो हें फायंड आउट करपाक इजी आहा. वी आर इन टू डिजिटल इंडिया. And second most importantly, we cannot wait for the incidents to happen. Now government is saying that we are taking every actions. आता म्हाका एक सांग, खंय अल्कोहोल टेस्ट जाता, जंक्शनाचेर अल्कोहोल टेस्ट जाता ना, जायना. फक्त टॉयलेट बेसी टायम बिंग एक व्हिडिओ शूट केले, फोटोग्राफी केली आनी काबार केले. ताच्या नंतर कांयच ना. मागीर इन्सिडेंट्स घडटा तेन्ना फायंड आउट करपाचें. आतां हांव विचारून सोदतां जे लास्ट तीन भुरगीं 3 जाणां फॅमिली मेंबर सांग्यार बुडोवन मेली, तर जालें कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जालें थंयसर, गो एंड सी. So whenever the things are going to happen, then only you are going to talk about it and then keep silent. म्हळ्यार थोड्या दिसांनी मागीर सायलेंट जातले. It is a sad part that people right now have to understand that it is our responsibility. हो इश्यूज हे गोंयचे इश्यूज आसा आनी जेन्ना कोणी मरता अशे इन्सिडेंट्सान तेन्ना एकूच गजाल हांव खुबशे मरणाक जेन्ना वयता पळय तेन्ना हांव आयकता, देवा म्हाज्याच वांगडा कित्याक घडपाक जाय आशिल्लें, देवा म्हाजेच आवय कडेन कित्याक घडपाक जाय आशिल्लें, देवा म्हाज्याच चेड्या कडेन कित्याक घडपाक जाय आशिल्लें, देवा म्हाजोच चेडो कित्याक व्हरपाक जाय आशिल्लो. Who is responsible for this? God? God is not responsible for this. You and me are responsible for this. Government is responsible for this, not God. You are blaming God every time. And हे सगळे मुक्त करता. It is not God. I know emotionally we ask God why, what have been happened, कित्याक व्हरोंक जाय आशिल्लो म्हणून. But try to understand that it is every responsibility. आमीचे ह्या मनशांची responsibility आसा. So we need to stop blaming God and start taking responsibility as own. And stop पियोन चलोवपाचें बंद करपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्ट डिसिजन घेवपाक जाय. एवरी जंक्शन शूड बी मॉनिटर्ड. थँक्यू सो मच.